इश्यूचेर आमी पोटाक लागून हांगा झगडटात. थोड्यो पॉलिटिकल पार्टी येतात मायलेज वाडोवपाक, वोट बँक वाडोवपाक येतात आनी खंय तरी सांगतात की आमी सारके न्हू म्हणून. आतां आरजीचे तशेंच जालें. मनोज परब जो आहा आरजीचो सुप्रिमो, तो सगळ्या स्पिचीनी सांगतालो की युनियन लिडर सारके न्हू म्हणून, युनियन लिडर चोर म्हणून. प्रत्येक फावटी तो मिटिंग्यो घेतालो, आख्ख्या नॉर्थ गोवान घेतली तेणी आनी सांगलें युनियन लिडर सारके न्हू म्हणून, तेंच्यांनी आमकां त्रासान घातल्या म्हणून. सो तेका भर स्टेजीर वेलकम केलो, बाबा सांग खंयचो युनियन लिडर सारको न्हू तो म्हणून. आमकांय कळोनी आनी लोकांकूय कळोनी म्हणून. कित्याक हांगा सद्या वयली युनियन लिडर हे कोण ना, सगळे टॅक्सीकार म्हणून सगळे टॅक्सी भाव आमी आमच्या पोटाक लागून झगडटा. जो एप बेस्ड आनी कॅब एग्रिगेटर जर गोंयांत येत न्हू जाल्यार आमी सगळे सोंपले. कळ्ळें तुका, आमी हेका लागून झगडटा. सो प्लीज हांव मागता सगळ्यां कडेन की कोणीच हांगा येवन हेजेर आपली चपाती भाजूंक सोदूं नाका. पॉलिटिकल टॅक्सी ब्रदर पॉलिटिकल पॉलिटिकल मायलेज घेवन आमचो मुवमेंट खंयचो तरी दिशा हालोवंक सोदूं नाकात. कळ्ळें तुका, कित्याक आमची स्ट्रेटेजी चेंज करूंक सोदूं नाका. थोडे हे येतात न्हू एनजीओ जावं पॉलिटिकल पार्टी येता मुवमेंट हायजेक करपाक येता. सो प्लीज हो मुवमेंट हायजेक करपाक घेवं नाका तुमी. तुमी गोंयकार म्हणून येता, सपोर्ट करतात, बरी गजाल. कळ्ळें तुका, फाल्यां आरजी सुद्दां येयली आनी बरे भशेन सांगलें हेंच्यांनी की आमी गोंयकार म्हणून आमकां सपोर्ट करपाक येता जाल्यार दे आर मोस्ट वेलकम. खंयची पॉलिटिकल पार्टी येता जाल्यार आमी तांकां वेलकम करता. बट आमच्या भितर खंय तरी भुरग्यांक डिवायड करूं नाका. आमचे भुरगे आहा तांकां आमचे युनायट दवरात. कळ्ळें, सगळ्यांची आयडियोलॉजी डिफरंट आसतली. थोडे बीजेपीचे आसतले, थोडे काँग्रेसचे, थोडे आरजीचे फॉलोवर आसतले. सगळ्या पार्टीचे फॉलोवर आमच्या भितर आहा. बट आमी कितें आहा, आमी हे फायनली वी आर फायटींग टू सेव आवर लायव्हलीहूड. आमी आमचें पोट वाचोवपाक झगडटा. कळ्ळें तुका, आनी आमी आमचो बिझनस सेव जाय आसतना आमी हांगासले कशेंच फायटीक सरचे ना. सो प्लीज हांव सगळ्या एनजीओ आनी जे पळय पॉलिटिकल पार्टी आहात तेंचे कडेन मागता, तुमी ह्या स्टेजीचेर आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर पॉलिटिकल मायलेज वाडोवपाक आनी आपली पॉलिटिकल कॅरियर वाडोवपाक, चलोवपाक, पॉलिटिकल स्ट्रेंथ वाडोवपाक जावं आमचे वोट बँक वाडोवपाक तुमी हांगा प्लीज येवं नाका. तुमी येता जाल्यार आमकां सपोर्ट करपाक या. इतकेंच म्हाजें म्हणणें आसलें. आनी खंय तरी भुरगे हे आमचे युनायट करपाक आमी फाटले 3 वर्सां झगडटा आनी भुरग्यांक युनायट केला. पूण स्ट्रेंथ लायला आमी इतको युनायट करपाक. ऑन दोस्तोमार स्ट्रीट हॉटेल आमी 4,500 देव बरें करूं. आमी इतकोच फॉर लास्ट 3 इयर्स आमी युनायट करपाक झगडले आनी आमी आमचो मुवमेंट आतां इलेक्शन इयर आहा थंय आमी आमचो हो स्ट्रेंथ लायलो. इलेक्शन इयराक खंय तरी रिजल्ट येतलो म्हणून. सो तेका लागून प्लीज आमकां सपोर्ट करात आनी प्लीज आमच्या भितर फुटाफूट करूंक येवं नाकात. ह्या आरजीकूय परत मागता, आरजीच्या सुप्रिमोक प्लीज तूं येता यो सपोर्ट कर आमकां. वच फक्त भुरग्यांक युनायट दवर. तूं भुरग्यांक डिवायड करपाक भोंवो नाका आनी हेजेर खंय तरी आपली पॉलिटिकल पोळी वाजूंक घेवं नाकाय. देव बरें करूं. त्यांनी आता स्टेटमेंट केला की लीडर असं ते सेटलमेंट करतात म्हणून तुमचे आंदोलन पुढे वचता. प्रॉब्लेम तेका तेच सांगलें आनी बरे स्टेजीर सांगलें खंयचो लिडर सेटलमेंट करता, खंयचो लिडर चोर, खंयच्या लिडरान सुटकेस घेतला, बॅग घेतला ते आमकां कळोनी म्हणून. तेका जाहीर स्टेजीर तेका वेलकम केलो, आपयलो, मायक दिलो, बाबा सांग म्हणून. तेजे कडेन जालें ना सांगपाक. कळ्ळें तुका न्हू. जर आमी चोर आसले जाल्यार तेणी सांगूंक जाय आसलें न्हू. प्रत्येक तो प्रेस कॉन्फरन्स घेता, तेणी एक्सपोज करूंक जाय. तो फेसबुकार पोस्ट करीत आसता, कितें करीत आसता, तो लेट हिम एक्सपोज. तेणी बाबा एक्सपोज करूनी. कळ्ळें तुका, फाल्यां एक्सपोज करूनी हांव चोर, जावं आमच्या वांगडा कोण भोंवता 10-12 भुरग्यात ते चोर म्हणून एक्सपोज करूनी. हांव लोकां फुडल्यान आहा. लोकांन म्हाका कितें केला उपकारता. कळ्ळें तुका, लोकांक फुडल्यान रावता आमी. कळ्ळें तुका, कोण आहा तेणी लेट हिम एक्सपोज. फक्त हितून कितें पॉलिटिकल मार्केट लागून आमकां खंय तरी तुमी डिवायड करूं नाकाय. आमकां युनायट आहात. युनिटी आमकां खूब त्रास लागले. आमी रातीचे दीस भोंवल्या. चड सोडूंक जाय. हांव तरी तोंडान धाड, बट आमचे थोडे वेळ भुरगे आहा न्हू ते खरेंच बाबडे रातीचे दीस करतात, पयशे पदोवचे मोडटात, आपलो बिझनस आपलो फॅमिली सॅक्रिफायस करतात. असले आमचे 8-10 भुरगे आहात. सो तांकां तरी तुमी चोर म्हणूं नाकात. इतकेंच म्हाजें मागणें आहा हेडे. त्यांनी स्पेशली तुझे नाव घेऊन सांगला आता तुवें मारामारीची भाषा बी केली. हांवें मारामारीची भाशा उलोवंक ना. हांव स्टेजीर येयला, मिडिया फुडल्यान स्टेजीर येयला. ताका फक्त सांगलां खंयचो युनियन लिडर चोर तो दाखय म्हणून. सिंपल न्हू. हांवें क्वेश्चन केलें, ताका जातालें तेणी आन्सर करपाचें आसलें. हितून रॉंग कितें उलयलां. आतां कितें आहा खंय तरी मरे आमची इमेज, जे पॉलिटिशियन आहा ते आमची इमेज खंय तरी पिड्ड्यार करता. कोण म्हणटा अनपड, कोण म्हणटा माफिया, कोण म्हणटा थग्स. कळ्ळें तुका, वी आर नॉट माफिया. ओके, आय टेल यू फ्रँकली. कळ्ळें तुका, आय एम पोस्ट ग्रॅज्युएट. कळ्ळें तुका, आफ्टर फिनिशींग माय स्टडीज हांव एका आमदारा कडेन गेलो. आमच्या असल्या आमदारा कडेन गेलो. कळ्ळें तुका, फॉर जॉब. सो तो म्हाका म्हणलो 7 लाख रुपया तुका एलडीसी जॉब दिता. आमचे जायनासलें. सो आमी टॅक्सी करून भाडी मारता. कळ्ळें तुका, आमचे खुबशे एज्युकेटेड भुरगे आहात. कळ्ळें तुका न्हू, आमचे वांगडा भुरगे आहात ते खुबशे एज्युकेटेड भुरगे आहात. कळ्ळें तुका, बऱ्या घरांतले भुरगे आनी बिझनस बरे भाशेन करतात. कळ्ळें तुका, आनी जर सरकार अशें जर करूंक लागत न्हू जाल्यार फुडली पिढी आहा न्हू ते ह्या बिझनसाक कोण येवचे ना आनी हो बिझनस सुपरून उडयतलो. सो आमकां जाय हो बिझनस आमच्या गोंयकाराच्या हातीन उरलेलो, सेल्फ एम्प्लॉयड बिझनस. आनी फुडली पिढी ही आमच्या बिझनसात येवंक जाय म्हणून आमी
ह्यो फुडें हे मुवमेंट आमचो फुडें व्हरता हितून आमी चोर न्हू माफिया न्हू जाल्यार तेणी दाखोवपाचें न्हू बाबा खंय चोर आहा कोण माफिया आहा कोण कितें आहा थग्स आहा कोण मारामारी माची करता दाखोवपाचें न्हू कळ्ळें तुका हो मुवमेंट फुडें आतां आय टेल यू फ्रँकली कळ्ळें तुका म्हाजें सांगता हो मुवमेंट फुडें व्हरपाक म्हाजेर केसी जाल्यो म्हाका एरेस्ट जालो कळ्ळें तुका बट म्हाजेर कसलो क्रिमिनल केसी म्हाजेर कसल्यो येत ना कळ्ळें तुका आतां सद्या पळय सगळें जाल्ल्या फक्त हो मुवमेंट फुडें व्हरता म्हणून ह्यो केसी आनी हे एरेस्ट सोडून म्हाजेर कसल्योच केसी ना कळ्ळें तुका आनी ह्या आमच्या युनियन लिडराचे थोड्या वेळाचे केसी जाले कंप्लेन जाले फक्त हो आमी सेल्फ एम्प्लॉयड युथाचो बिझनस सेव्ह करपाक मुवमेंट फुडें व्हरता म्हणून सिंपल गजाल तुम्ही पॉलिटिकल लिडराक स्टेज शेअर करतले की यू विल शेअर द पॉलिटिकल लिडर स्टेज द थिंग इज दॅट कितें जाणा तूं खूब जाण म्हणटा कितें आमकां खंय तरी पॉलिटिकल पार्टीन फुडें काडलं तशें कांय ना कळ्ळें तुका सगळ्या भुरग्यांची आयडियोलॉजी डिफरंट आसतले सगळे भुरगे डिफरंट पार्टीचे आसतले कळ्ळें तुका न्हू अशें न्हू की आमी वी आर नॉट अगेन्स्ट सर्टन पार्टीच्या आयडियोलॉजीचेर वी आर नॉट अगेन्स्ट आरजी कळ्ळें तुका आरजीची आयडियोलॉजी आमकां लायक जाता कळ्ळें तुका न्हू फक्त म्हाजो इतकोच म्हणणो आहा खंयच्या तरी भुरग्यांची दिशाभूल करूं नाकाय भुरग्यांनी इतके आमी त्रास करून युनायट दवरले ते युनायट दवरूं सिंपल गजाल न्हू आमी आरजीच्या मनोज बरोबाचेर कोचरे ना खंयच्या पार्टीचेर कोचरे ना कळ्ळें तुका न्हू तो गोंयकारपणाक लागून झगडटा बरी गजाल कितें आमकां येवन आमकां सपोर्ट करपाचें तितकें आमच्या फक्त युनिटी करून दवरल्या न्हू तांकां डिवायड करूं नाका इतकेंच म्हाजें तेजे कडेन मागणें आहा तुमची आता स्टेजीर येवन सगळे दुसऱ्या पॉलिटिकलांक गायो मारता तेजे भुरग्यांक गाय हे तुमकां सोबता ना आमकां खरेंच सोबना कळ्ळें तुका ताका लागून आमी तरी आमच्या खंयच्याच युनियन लिडरान हांगा कोण येयल्ल्याक न्हू धाडून घालूंक ना जाल्यार येयल्ल्या कडेन खंयचे क्रॉस उलोवंक ना आमी कळ्ळें तुका जे कोण आमकां हेल्प करपाक येता जे कोण आमकां सपोर्ट करपाक येता जो कोण आमचो मुवमेंट फुडें व्हरपाक येता दे आर मोस्ट वेलकम पूण आमचे एक टायम विचार आमचे मेळचे ना बट ते आमकां खरेंच गोंयकार सपोर्ट करपाक येता दे आर मोस्ट वेलकम जाल्यार मनोज सुद्दां येयलो जाल्यार आमी ताका वेलकम करतले फक्त म्हाजें इतकेंच म्हणणें आहा की आमकां फक्त डिवायड करूं नाका युनायट आहा ताका युनायट दवर तितकेंच